पणजेच्या सेंट्रल लायब्ररीचे एअर कंडिशनिंग बेगोबेग सारकी करपाचो आदेश मुंबई उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान दिला। ह्या आदेशाच्या फाटभुंयेर लायब्ररींतली एसीची यंत्रणा सारकी करपाचें काम जालां, मात तरीकूय एसी सारको चलना अशी कागाळ वाचक तशेंच लेखकांनी केल्ली। यंत्रणा सारकी नाशिल्ल्यान साहित्याची पुस्तकां पिड्ड्यार जातात, ताका लागून म्हत्वाची साहित्य कृती पिड्ड्यार जावंक शकता अशी भिरांत ह्या वेळार वाचकांनी उक्तायली। हे विशींची फुडली सुनावणी मंगळार जातली। साहित्य हे कितले गरजेचे आसा आणि आमच्या सच्च्या जिणेन साहित्य कितलो महत्वाचो रोल प्ले करता हे परत एकदा उच्च न्यायालयान दाखोवन दिले। तेजे जाले अशें की सेंट्रल लायब्ररीतली एसी बंद पडल्या अश्यो कागाळी वरचे वर परत कानार येताल्यो आणि हेची स्वेच्छा दखल घेवन उच्च न्यायालयान राज्य सरकाराक निर्देश दिले की ह्यो ज्यो एसी आसा ज्यो कुलिंग जायना किंवा बंद पडल्या त्यो एक तर रिपेर करच्यो किंवा त्यो चेंज करच्यो, कारण ह्यो कुलिंग ही खूप गरजेची गजाल आसा सेंट्रल लायब्ररी खातीर। कारण ह्या सेंट्रल लायब्ररीन जुने पुराणे दस्तावेज, इतिहासकालीन दस्तावेज, काय महत्वाची हस्तलिखित जी लिखाणां आसा ती लिखाणां अशे खूप महत्वाचे आणि ऐतिहासिक दस्तावेज सेंट्रल लायब्ररीन आसा, जेची गरज वाचक, लेखक, फुडली येणारी युवा पिढी हांकां खूप गरजेची आसा। पूण हे दस्तावेज कुलिंग नासल्या कारणान खराब जाताले आणि त्यांची जी आता परिस्थिती आहा ती सारकी उरची आणि ते दस्तावेजाक काय जावचें ना याच्या खातीर कुलिंग खूप गरजेचे आसले आणि ह्याच खातीर उच्च न्यायालयान दखल घेतलेली आणि राज्य सरकाराक सांगले की ह्यो ज्यो एसी बंद पडल्या किंवा ज्यो एसी मोडल्या तो रिपेर करच्यो आणि बेगिनात बेगीन हे कुलिंग करचे। हेचेर राज्य सरकारान ज्यो एसी आसा त्यो रिपेर केल्यो आणि काय एसी ज्यो आहा त्यो बदलल्यो सुद्धा। जवळपास 2 वर्सां ह्यो एसी बंद आसल्यो। उच्च न्यायालयान सांगल्या उपरांत जाग येयली राज्य सरकारान ह्यो एसी बदलल्यो, कॉन्ट्रॅक्टराक पैसे दिले, जवळपास 2 करोडाची बिलां कॉन्ट्रॅक्टराक दिली अशी माहिती आमकां मेळटा। पूण हे सगळें जालें, एसी सारक्यो जाल्यो काय, एसी बदलून सुद्धा कुलिंग जायना ह्यो कागाळी परत कानार येवपाक लागल्यो आणि आयज उच्च न्यायालयान राज्य सरकाराक बरोच ह्या खातीर आयज उच्च न्यायालयान राज्य सरकाराक बरेच प्रश्न विचारले आणि सारखे उजरोवन काडले। उजरोवन काडपाचो एकूच कारण आसलें तें म्हटल्यार जर राज्य सरकारान एसी बदलल्या आणि जर कॉन्ट्रॅक्टराक सगळे पैसे फारीकूय जाले जाल्यार एसी कुलिंग कित्याक जायना, ह्यो कागाळी परत कित्याक कानार येता, हे प्रश्न विचारून राज्य सरकाराक उजरोवन काडलो आणि हेचेर स्पश्टीकरण उच्च न्यायालयान मागलेलें आसा। ह्याच बाबतींतली फुडली सुनवाई जी आसा किंवा फुडली सुनावणी आसा ती फाल्यां उच्च न्यायालयान दवरलेली आसा। ह्या सगळ्या गजालींची अपडेट आमी परत तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले। पळयत राव गोमंतक टीव्ही। हांव विनायक सामंत, पणजेच्यान।